की सिटीजन्स फॉर डेमोक्रेसी गोवा ज्या विद्यार्थ्यांचेर जो अत्याचार जाला ताचेर निशेध मारता. तुम्ही दृश्य पळयलां आसतलें जें कितें घडलां तें, ज्या पद्दतीन तांकां मार पडलात, ज्या पद्दतीन पुलिसांची वागणूक चल्ल्या, तातूंत हो डेमोक्रेटीक देश काय कितें? हो इंडियन रिपब्लीक जो आसा, जो ह्या कॉन्स्टिट्युशनाचेर घडोवन हाडिल्लो, मोठे मोठे लिडर डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर सारके लिडरांनी एक कॉन्स्टिट्युशन म्हणून ह्या देशाच्या फुड्यान हाडलें आनी तेचे प्रमाणे एक पीसफूल प्रोटेस्ट करप हें स्वता सुप्रीम कोर्टूच म्हणटा दॅट इट इज टू बी अलाउड. आनी जो सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट जाल्लो हालीं लेटस्ट म्हणटा तो जेन्ना UPA रिजीम आशिल्ली तेन्ना जो प्रोटेस्ट जाल्लो दिल्लीक इंडिया अगेन्स्ट करप्शनाचो, तेन्ना हे कांय क्लियर गायडलायन्स तांणी दवरलेल्यो ह्या देशा मुखार की रायट टू पीसफूल प्रोटेस्ट इज अ फंडामेंटल रायट. आनी इतलें आसून जी हुकुमशाही आमकां पळोवपाक मेळ्ळी, कितें म्हणजे पुलीस आनी पुलिसां बरोबर प्रायवेट लोक हेल्मेटां घालून ज्यो लाठी यूज जाल्या त्यो सारक्यो क्लियरली व्हिडिओचेर दिसता, ते लाथेक खिळे लायल्या, नेल्स, आयर्न नेल्स. आनी असली ब्रुटॅलिटी ही जी ब्रिटिशांनी चलयल्ली तेन्ना आज स्वतंत्र देशान कशी म्हणून एक्सेप्ट करूंक शकता? सेम मेथड सप्रेशन करपाचे जे मेथड ब्रिटिशान यूज केल्ले ते आजून चेंज जायना. इतले वर्सांनी 75 वर्स जाली तरी सुद्धा चेंज जायना. सेम ब्रुटल मेथड्स आर यूज. सो हाजेर आमचो निशेध मारपाक आमी हांगा आयल्या. ह्या देशान पयले जाल्यार हाका इतिहास आसा, एड्युकेशनाचे सिस्टम जे आशिल्ले ते बरे आशिल्ले म्हणून तेन्ना ज्यो डायनेस्टी येताल्यो हांगा पळोवपाक. नालंदा युनिवर्सिटी इज वन ऑफ दी ओल्डस्ट अजून आसा जिवीत हें उदाहरण. आनी ह्या परिस्थितीन हे फ्युचर जनरेशन जे आसा, ह्या एड्युकेशन सिस्टमान कितें तरी एक सॅनिटी येवची. ही मॅडनस जाल्ली आसा. पेपर लीक अशेंच जायना, कोण तरी जबरदस्तीनी करता आनी नॉट अ वन ऑफ केस. 152 रेकॉर्डेड पेपर लीक्स जाल्ले आसा ह्या सरकाराच्या ह्या कार्यकाळान. आनी तशें पळयलें जाल्यार 7.5 लाख crores स्टुडंट्स आर अफेक्टेड. जाल्यार प्रोटेस्ट करचे ना आनी कितें करतले? कोणूच जर आयकना जाल्यार कितें करतले? इवन सुप्रीम कोर्ट म्हणटा आमकां टायम ना जाल्यार कितें करतले? तर ह्या परिस्थितीन आमी हांगा आयल्या सांगपाक की वी स्टँड विथ द स्टुडंट्स ऑफ दीस कंट्री. आनी गोंयांनी तशें एक पुलिसांकूय आमी शिडकायता हे असलें चल्लां तें तुमी फाल्यां करपाक लागचे हांगा, म्हणजे कोणेच आवाज उठोवचो न्ही. अशी परिस्थिती गोंयांत तरी निर्माण जावची न्हू. आमी सिविलायज सोसायटी, आमकां कितें तें खबर आसा, कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे कशें वागूंक जाय ती खबर आसा. आमचे लोक पिसफूल. आनी हें जें कितें घडलां तें जावं नये. परत न्याय मेळचो. पेपर लीक करप्यांक आड घालचे. एज्युकेशन सिस्टम जे वगडावन उडयलां तो कोण आतां ताणें मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन तरी ताणें राजिनामो दिवचो. आनी देशा मुखार जो अत्याचार जाला तेच्या सरकारांतल्यान कोणे तरी येवन जाहीर माफी मागची अशी आमची विनंती आसा. Like, subscribe, and get notified.